म्हणजे बाबा आयज आयकलां की म्हादय प्रवाची मिटींग जाली म्हणून आनी थिंगा गोंय म्हादय प्रवाचे मिटिंगेच्यो सेकंड मिटिंगेच्यो मिनिट्स भायर आयले. त्या मिनिट्सान गोंय सरकार जे म्हणटा की आमी अशें केलें तशें केलें, अशी डिफेन्स केली, अशें म्हादयचें डायवर्जन एक्सपोज केलें, हाजें एक उतर ना, कांयच ना. थंय आसा तें अशें की महाराष्ट्रान विडीचेर कर्नाटका जें करता तें चूक हें पॉयंट आवट केलें. तांणी सांगलें की कर्नाटकान ऑब्जेक्ट केलें की हें तुमच्यान करूंक जायना कित्याक ताका कांय CWC सेंट्रल वॉटर कमिशनाचें एप्रुवल ना आनी ताजे खातीर तें तशें उरलें म्हणून. सो बेजिकली म्हादयचो इशू कितें की म्हादय ही आमची जिवनदायिनी म्हणल्यार लायफ लायन, चड करून नॉर्थ गोवाची. ही जिवनदायिनी डायवर्ट करतात आनी कर्नाटका आमचें उदक चोरून व्हरता. हाजेर आमी कोर्टान गेले. कोर्टान आमची टीम अर्जंट हियरींग मागना आनी केस येयत ना. पयर केस आसली ती केसूय आतां फुडें पडली, ती येवची ना. सो हाजो अर्थ कितें जालो की केस येना म्हणून आमी बोवाळ घालो. ताणें आमकां सांगलें आतां म्हादय प्रवाह म्हणून जातलें आनी प्रवाहाचेर आमकां न्याय मेळटलो. प्रवाहाचेर आमचें एक उतर ना की आमी ऑब्जेक्ट केला म्हणून. ऑन द कॉन्ट्ररी ताजेर मिनिट्स अशें म्हणटात की कर्नाटकान बरी हॉस्पिटॅलिटी दिली, तें घालतात. आनीक 1,67,00,000 गोंयान फारीक करूंक जाय प्रवाहाक. कितें करपाक आतां हें सगळो प्रोसिजर स्टार्ट करपाक. हें आमकां डबल इंजिनाचो आधार न्ही, हो कांय आमकां ग्रांट न्ही डबल इंजिन, हो पयशांनी कितें विकतें दुयेंस हें आमचें. आनी हें सगळें जावन फायनली म्हादयचेर कांयच जायना आनी म्हादय इज स्लोली बट शुअरली गेटिंग डायवर्टेड. सो हिंदी भाशेन एक म्हणणें आहा, कुछ खाया नहीं कुछ पिया नहीं ग्लास तोडा, कळ्ळें तुका न्ही. सो त्या भशेन खबऱ्यो ह्यो कांय जावं ना, कसलो फायदो कांय ना, आवाज व्हडलो आनी म्हादयच्या हाचेर कांयच जायना. इन्स्पेक्शन जालें तें फाटीं कितें जालें? इन्स्पेक्शनाचें कांय तें येवंक जाय आशिल्लें न्ही रे, ताजो रेफरन्स पसून ना. गोंयान येयले, गोंयान इन्स्पेक्ट केलें, कांयच ना. हॉस्पिटॅलिटी कर्नाटकान बरी दिली म्हणून बरयल्लें आहा. वयल्यान कर्नाटका गोंयचें कांयच रेफरन्स ना, कांयच उतर ना. So what does it shows then, especially? It shows that one is the very lax attitude of the Goa government, very callous, and second is that they may be colluding with Karnataka to divert our water for all that we know. So this is really a seriousness issue then. I'll send you the minutes are available. So लोकांनी कितें समजपाचें? लोकांनी समजपाचें की आमचें उदक विकलें म्हणून आमी उदकाक पातीशेर जावन मरतले म्हणून आतां फुडें चड करून नॉर्थ गोंयचे लोक. मागीर इतले असेंब्लीन उलयले, सगळ्यांक डिस्कशन दिस इज वॉट इज द